बरो न्हू हां कसो आहा सर आयच्या दिसाक तुम्ही धारगळे पावलेले आहात आयज कितें म्हणटा तुम्ही आयज म्हापशाची आमची ग्राम देवता देवी शांतादुर्गाचे वनभोजन म्हाका दिसता 70-80 वर्सां उपरांत परत सुरू जालेली आसा. आमकां खबर आसा की इतलो व्हडलो गॅप म्हणजे आमकांय ही म्हायती ना आनी आमचे वांगडचे खूब तरणाटे भुरगे तांकांय खबर नासलें. तांकां जेन्ना विचारलें की बाबा हे कशें उरले इतलीं वर्सां कित्याक जावना तेन्ना तांकांय कळपाक आयलें की तेंचे आवय बापूय जे आसा जे 60-70 वर्सां वयर आसा तांकांय खबर ना. सो खरें म्हटल्यार वी आर नॉट अवेर हाव लॉंग अगो हो भोजन जो हांगा जाता तो लास्ट केन्ना जाल्लो तो. बट तरी म्हाका एक बरी उमेद आनी आनंद भोगता की म्हणपाक की आय एम एबल टू बी पार्ट ऑफ दीस ट्रेडिशनल फंक्शन आफ्टर इतली वर्सां उपरांत आमी परत हांगा ही ऑपॉर्च्युनिटी आमकां ह्या आमच्या जनरेशनान परत सुरू जालेली आसा. तशेंच म्हाका बरें दिसलें की सगळे जाण एकठांय येवन सगळे जाण म्हापशेकार आमचे प्रमुख म्हापशेकार जे येवन सगळे वांगडा येवन हे परत सुरू केला म्हणून हांव तांकां तेंचे अभिनंदन करता. तशेंच देवी शांतादुर्गाचे आशिर्वाद प्रत्येक म्हापशेकाराचेर आसा तशें चालूच आसचे आनी हांव विनंती करता सगळे म्हापशेकारांक येता ते वर्सान हो जो ट्रेडिशनल कम्युनिटी इव्हेंट जो आसा तो चालू उरचो आनी प्रत्येक वर्सान ही संख्या जी हांगा येता आयज म्हाका दिसता 1200 सुमार लोक हांगा पावलेले आसा. तशें हे वाडत फुडले येता ते वर्सान हे चालू दवरचे हे म्हजी कमिटी कडेन विनंती आसा. एंड लेट अस ऑल प्रिजर्व ही ट्रेडिशन जी आसा ती चालू दवरून आमी सांबाळून म्हापशेकार म्हणून चालू दवरून हे चालूच दवरचे म्हणजे हे गॅप जे पडला ते परत जावचे न्हय म्हण हे म्हजें मागणें आसा. अजून तुझ्या नाही बरं आम्ही जे काम करता तो घ्यायला घेणं आहे सगळं स्वप्न काय सगळ्या भाविकांना सूचनासाठी महाप्रसाद झाला पण सगळ्या महिलांनी कृपया निवेदन असा हांगा आयोजक समितीतर्फे तुमकां हांगा प्रसाद दिलो वयतलो तुमचे तो महाप्रसाद जाला उपरांत कृपया वयपाचें ना हांगाच्यान महाप्रसाद घेवन वयपाचो. सगळ्या महिला निवेदन आसा आयोजका तर्फे हांगा तुमकां महिला म्हापशा नगरीची ग्रामदैवत दारगळ निवासिनी शांतादुर्गा मातेचो आज वनभोजन उत्सव जालो जो 100 वर्सां पयलीं हो वनभोजन उत्सव चालू आसलेलो पण काही कालांतरानंतर पोर्तुगीज राजवटीन हो वनभोजन उत्सव खंडीत जाल्लो पण देवीच्या कौल प्रसादानुसार तो दाखयलो गेलो. त्यानंतर कमिटीन ग्रामस्थांचो संपर्क साधलो आणि हो उत्सव करपाचे पुन्हा थारले आणि ह्या खातीर शांतादुर्गा ग्रामस्थ मंडळ म्हणून जे एकत्र लोक येयले संपूर्ण म्हापशांतले लोक एकत्र येयले व्यापारी मंडळ एकत्र येयले आणि आज या 8 तारखेर हो ह्या ठिकाणी वसंत पुजेच्या ठिकाणी वनभोजन उत्सव संपन्न जाल्लो आसा आणि आज आम्ही पळयतात की हजारो भक्तजन या वनभोजन उत्सवाक सहभागी झालेले आसा.
प्रत्येक जण आपापल्या पद्धतीन खारीचो वाटो ह्या उत्सवान उचलीत आसा आणि अशा प्रकारचो जो खंडीत जालेली जी परंपरा आसा ती पुनश्च हरिओम म्हणून चालू जालेली आसा. देवी शांतादुर्गे चरणी एकमेव मागणी आसा की हेजे कल्पक शुभफल आसा हे संपूर्ण म्हापसावासियांक दिवचे. म्हापसावासियांची जी कामां रखडलेली आसा ती पुन्हा मार्गी लागची आणि सगळ्यांक तेजो आशिर्वाद जावचो, सगळ्यांक उत्तम आरोग्य आयुष्य आरोग्य प्राप्त जावचे ह्या खातीर जो वनभोजन उत्सवाची जी संकल्पना आसा तितूनसून जी मागणी आसा ती देवी कडेन केलेली आसा ती देवीन पूर्ण करची आणि हो जो खंडीत जालेली परंपरा जी चालू जालेली आसा ती पुन्हा अशी हजारो वर्ष ही परंपरा पुन्हा चालू रावची अशी शांतादुर्गे चरणी प्रार्थना. पासळ केलेलो आसा. कोणाक इच्छा हां आता माझ्या फुड्यान म्हापसा म्युन्सिपालिटी चेअरपर्सन मॅडम प्रिया मिसाळ आहा. मॅडम आयज कितें म्हणून सांगतात हे खूब वर्सांनी आमचे परते वन भजन कार्यक्रम जालो हाजे कितें म्हणून सांगतात? श्री शांतादुर्गा म्हापशेकारणीचो आयज हो उत्सव वन महोत्सव उत्सव हो आयज बऱ्या प्रमाणान कितले वर्सांनी हो आयज ग्रामस्थ समितीन सगळो आयज केल्लो आसा. आयज पळोवपाक दिसता की हांगसर सगळे म्हापशेकार एक जावन सगळ्यांनी हो वन भोजनाचो कार्यक्रम बरे तरेन जाल्लो आसा आनी म्हाका सांगून बरें दिसता की आमची सगळ्यांचो एकवट हांगासर दिसता आनी सगळो कार्यक्रम बरो जाल्लो आसा. त्या खातीर हांव तेंचे खरेंच तर अभिनंदन करता आनी ह्या कार्यक्रमान आमची देवस्थान ग्रामदेवता आमची शांतादुर्गा देवस्थान असोच आमचेर आशिर्वादाचो आनी हो कार्यक्रम वनभोजनाचो सदांच असोच फुडें उरचो अशें हांव देवी कडेन मागता आनी देवीन तो करून घेवचो अशें देवी कडेन मागता. महिलांनी मातशी लायनीन रावचो. हळदी कुंकमाचो कार्यक्रम सगळ्यांक आसा. लायनीन रावचो. लायनीन रावचे. गर्दी करची न्हय स्टेजी कडेन. सावकाश येवचे. म्हापसा ग्रामस्थ मंडळातर्फे हो वनभोजनाचो कार्यक्रम आयोजन केलेलो आसा. आम्ही आमच्या सगळ्या स्पॉन्सर्सांक धन्यवाद म्हणटा जेच्या कारणाने हो कार्यक्रम इतल्या सहज रितीने आमच्या कडेन आयोजन करपाक शक्य जालें. सगळ्या म्हापशेकारांचे आभार मानता तेंच्यांनी इतलो प्रचंड आमकां प्रतिसाद दिलो आणि देवी चरणी प्रार्थना करता हेच्या फुडें आमच्या कडून
याच्यापेक्षा मोठ्या प्रमाणात देवीचो हो सण साजरो जावचो. शांतादुर्गा माता की. गाणं घालताना ते मागीर केळी अशी ती आमी लायल्ली आसा. सगळ्यांक विनंती आसा की ती केळी काडून सगळ्यांनी अननसूय थंय आसा ते तुमी काडले आतां आनी फ्रुटाची जी फ्रुटां दिसता ती काडून तुमी नैवेद्य रुपान ती खावची. बरें. आज कित्येक वर्सां खंडीत आशिल्लो जो म्हापशेचे ग्रामदैवत आसा ते शांतादुर्गा हेजो वनभोजनाचो कार्यक्रम जो आसा तो आज पार पडलो. म्हणजे म्हाका दिसता बऱ्याच म्हापशेकार येवन ह्या कार्यक्रमाचो लाभ घेतिल्लो आसा. हो जवळ जवळ कार्यक्रम हांवें आयकला ताज्या प्रमाणे पोर्तुगेज टायमा पासून खंडीत पडिल्लो आनी ताज्या उपरांत हो एक जो म्हत्वाचो उत्सव आसा वनभोजनाचो जो देवीच्या सानिध्यान रावन खुबशे म्हापशेकार पूर्ण दीस हे सानिध्यान देवीच्या रावन देवी बरोबर जेवणाचो उपहार घेता अशें जे पद्दत आशिल्ली ती खंय तरी खंडीत पडिल्ली. आनी जेन्ना म्हापशेकार स्पेशली व्यापारी वर्ग जो आसा तांणी जेन्ना प्रसाद घेतलो की म्हापशेची उदरगत खंय तरी खंडीत पडल्या तेन्ना देवीन सांगलें की हे जे म्हत्वाचे उत्सव आसा ते तुमी परत सुरू करचे, सगळ्या म्हापशेकारांक एकठांय हाडचे. आनी हे म्हापशेकारांक एकठांय ह्या पद्दतीन वनभोजनाच्या निमित्तान जे म्हापशेकारांक एकठांय हाडपाचें तिणें जे आमकां एक संदेश दिल्लो तो घेवन प्रत्येक सगळ्या म्हापशेकारांक घेवन एक कमिटी कशी केली आनी खूब बऱ्याच म्हापशेकारांनी हांगा येवन आज देवीचो आशिर्वाद घेवन पयली पालखेच्यान सुरवात जाली. 11 पालखी भायर काडली, पालखी हाडून हांगा मंडपान दवरली आनी ताज्या उपरांत सगळ्यांनी एक वनभोजन केलें देवीच्या साक्षीन. आनी आतां परत सांजचे 4 पालखी परत घेवन आमी मंदिरान वचपाचें आसा. असो बऱ्या प्रकारे एकंदरीत कार्यक्रम जालो. खूब तेंपान म्हापशेकार जे आसा आमी जे मूळ म्हापशेकार म्हणटा जे म्हापशेचे ग्रामस्थ आसा ते एकामेकाक मेळ्ळे, बरी चर्चा जाली आनी एकठांय म्हणजे खूब वर्सां जालीं म्हाका दिसता की म्हापशेकार अशा पद्दतीन एकठांय येवं नाशिल्ले कसल्याच कार्यक्रमाक. कारण सगळ्या कार्यक्रमांक हालीं एक राजकीय टच आसता तो ह्या कार्यक्रमाक नाशिल्लो आनी सगळे जाण एकठांय आयले आनी बऱ्या भशेन एका दुसऱ्या कडेन उलोवन एक म्हापशाची कशी उदरगत जातली हाजेर एक चर्चा जाली आनी बऱ्या प्रकारे हो वनभोजनाचो कार्यक्रम हो पार पडलो असो म्हाका दिसता. म्हजें नांव सिद्धेश केणी, म्हापसाचो रहिवासी. आज आमी आमचे शांतादुर्गा धारगळी हे देवीच्या एक पवित्र स्थळाचेर आमी उबे आसा. आज कितल्या वर्सां पासून एक खंडीत जाल्लो उत्सव वनभोजन उत्सव हो एक्झॅक्टली आमकांच खबर ना कितलीं वर्सां जालीं, कितलीं वर्सां बंद आसलो. पण आतां काही दिवसां पयलीं म्हापशेकारांनी आमचे कौल प्रसाद लावन आमकां कळून आयलें की हो उत्सव बंद पडला. ताका लागून अशें म्हापशेकारांक भरपूर अशे अडचणी जावं त्रास जाता. स्पेशली त्रास म्हणजे आज पळोवंक गेल्यार म्हापशा कितलीं वर्सां जालीं आसा तशें जाता. खंय उदरगत अशी जायना ना धंद्या पासून जावं म्हापसा एक सुदारपाक आमी प्रयत्न करता थंय पासून आमकां खंय कसलोच साथ मेळना.
तेन्ना म्हापशेकारांनी प्रसादाचेर कोण येयले की ही वनभोजन उत्सव बंद करणाक लागून हांगासर म्हापशेकारांक सगळ्यांक त्रास जाता. सो आमच्या म्हापशेकारांनी एक समिती निर्माण केली, एक हे केली आणि त्याच्या प्रमाणे काही म्हापशेकारांनी फुडाकार घेवन आज हो वनभोजन उत्सव हो चालू केला. त्याच प्रमाणे आता म्हापशाचे हांगासर कितलेच हे लोक ना म्हटल्यार म्हापशाचे हजारां वयर लोक येवन वनभोजनाचो उत्सवाचो लाभ घेवन सगळे गेल्ले आसा. तेन्ना आतां हेच्या फुडें मागता म्हापशेकारांक की आतां हो देवीचो जे उत्सव हो बंद पडलेलो तो कायम स्वरूप चालू उरचो. त्याच प्रमाणे म्हापशा आमचे देवीचे पवित्र स्थळ आहा ते पासून खंय तरी म्हापशाकारांनी एक दुर्लक्षपणान करून दवरलेले आसा. थंय पासून तिची एक्चुअली तो स्थळ आहा तो पवित्र करपाची गरज आसा आमकां आणि ते एकदा पवित्र करून फुडें म्हापशाची खरी खरी उदरगत जातली अशें म्हाका जाल्यार दिसता. त्याच प्रमाणे आतां सगळ्यांक म्हापशाकारां कडेन हांव मागता की हेच्या फुडें असो हो उत्सव चालू दवरचो आणि देवीचो आशिर्वाद आमचो आशिर्वाद मेळचो. त्या प्रमाणे आमी हो सगळो उत्सव वेवस्थीत करपाचो. देव बरें करूं. नमस्कार, पांडुरंग सावंत. म्हापसा श्री देवी शांतादुर्गा ग्रामस्थ मंडळातर्फे आम्ही सगळ्या लोकांचे आयज धन्यवाद करता की त्या लोकांनी एक अल्पशे आमी उलो मारले आणि आमकां उत्तम प्रतिसाद दिलो. आयज आमी हो जो इव्हेंट हो वन महोत्सव जो भरून हाडलो भितर आमी सगळ्यांनी मेळोन नेटान काम केलें. आतां एक अशें दिसता की हो आमचो वन महोत्सव जो वनभोजन आसलेलें आणि म्हापसा ग्रामस्थ मंडळ हो आमी तात्पुरतो एक स्थापन केलो आणि हेजेर हो इव्हेंट घडोवन हाडलो. आमचो एडहॉक प्रेसिडेंट श्री जितेंद्र फळारी आसलेलो आणि सगळ्यांनी ग्रामस्थांनी मेळोन हे आमकां ही थोडी जबाबदारी दिली की हो इव्हेंट हो वनभोजन कार्यक्रम करून हाडचो. हांव म्हापशाच्या स्पेशली युवांक अपील करता की तेंच्यांनी हो फुडाकार आमी जो सुरू केला हो चालू दवरचो आणि हो म्हापसा ग्रामस्थ मंडळ हो एक अखिल अखंड म्हापशाचो एक व्हडलो मंडळ ग्रामस्थ मंडळ जावचो जेचे कारण म्हापशाचे होनकरी युवा आसा जेंच्यांनी फुडाकार घेवन हे म्हापशान अशे आमचे पारंपारीक उत्सव जे खंडीत पडल्या किंवा म्हापशाकार खंय तरी फाटी पडटात हे उत्सव सुरू करचे, चालू करचे आणि नेटान करचे. ज्या कारणान आमची युवा पिढी 40 वर्सां सकयल आसा, 40-35 वर्सां युवा पिढी आसा पळय तांकां नेतृत्वाची एक आयडिया येतली आणि म्हापशा आमचो कसो फुडें व्हरचो किंवा म्हापशान लिडरशीप कशी तयार जावची हितून मदत मेळटली. आणि आमचे इच्छा आसा की हो फुडल्या वर्सा हो कार्य मोठ्या प्रमाणान आमच्या युवा पिढीन आणि सगळ्या वाड्या वयल्या सगळ्या समाजातले युवांनी फुडें येवचे आणि हो म्हापशेकारांनी अख्ख्या म्हापशाचे 20 वार्डांतले युवा फुडें येवन हो म्हापशाचे सगळे उत्सव जावं तो शिगमो, जावं तो वनभोजन, जावं तो आमचो फुडें गुलालोत्सव आसतलो शांतादुर्गेचो किंवा सातेरीचो गुलालोत्सव आसतलो आमचो, जे म्हापशाचे सगळे उत्सव आहा पळय युवांनी एकत्रितपणे येवन संघटीत रित्यांनी आमचे हिंदू धर्मांचे हे उत्सव मोठ्या दिमाखान करचे. आयज आमी सगळे असंघटीत आहा, प्रत्येक जाणा एका देवळा पुरतीच मर्यादीत आहा. सगळे जाणा कोण खोर्ले काम करता, कोण दत्तावाडी काम करता किंवा कोण बणगिणी काम, हे सगळ्या हिंदू युवांनी ह्या म्हापसा ग्रामस्थ मंडळाच्या प्लॅटफॉर्मा खाली सगळ्यांनी एकत्रीत जावचे आणि हे सगळे आमचे पारंपारीक जे इव्हेंट आहा अपॉलिटिकल रिते हितून राजकीय हेतू कसलोच नासतना खाली आपल्या गांवाचो उद्धार, आपल्या धर्माचो उद्धार किंवा आपल्या ग्रामदेवतेचे हेच्या खातीर काम करून सगळे उत्सव मोठ्या प्रमाणात करचे आव्हान करता. सगळ्या युवांनी सगळ्या यंग भुरग्यांनी चेडे सगळ्यांनी मेळोन जाणट्यांच्या मार्गदर्शना खाली हे सगळे उत्सव चालू करचे, सुरू करचे आणि मोठ्या प्रमाणात मनयचे. थँक्यू.
देवीचो प्रसाद जो कोणाक पार्सल हांव दारगल येयला देवळान कित्याक आतां हिंगा देवी हाडली ती इतली वर्सांनी हाडले ते आनी म्हाका सांगले ते प्रमाणे ते कॉम्प्रोमीस वाचून तांकां मागीर देवाक मागला आनी चल्ला आनी मागीर तांकां कळ्ळां ती आयज हिंगा हें करूं जाय म्हूण देखून ते आयले म्हूण हांव तेंचे बरोबर म्हापशेकारा बरोबर आयला हिंगा पासून देवीक पांय पडपाक आनी बेसांव मागपाक सगळें बरें जावपा म्हूण फकत आमचे म्हापशेकाराचे न्ही आनी दारगलकाराचे न्ही आमचे फूल गोंया देवी प्रोटेक्ट कर म्हूण आनी आमचे बरें चिंतप आनी बरें मागणें करप आनी बरें जायत म्हूण गोंयचे पासत तुमी जाणात गोंय कितें चलता गोंय डिस्ट्रक्शन चलत तें साल्वार करूं जाय देवा हातीन केन्ना मागतात तेन्ना देव आयकता आमकां बरें करून मागणी केले जाल्यार देव बरें करून आमकां रिस्पॉन्सूय दिता तेश कोन्न आमचे म्हापशेकाराक पासून दिले ते रिस्पॉन्स हांव आश्वासन आसा की आमकां पासून बरो रिस्पॉन्स मेळटलो देखून हांव येता हिंगा तेंच बरोबर मागणें करपाक आनी सगळे पासून बरें मागपाक सिद्धेशा गेले देवकारा गेले थंयच्यान हायवेंतल्यान थंयच्यान थंय येता श्री शारदा दुर्गा माता की जय. आता फुलां आसता ते दोन उत्सव झाला त्या उत्सवात परत आता परत आपल्या गावात तिथे मंदिर झालं श्री शांता